हॅलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चॅनल. आयज आमी ब्रिंजॉल करी करूया. सो हिंगा हांवें ब्रिंजॉल कट केला आनी तो येदेशें सॉल्ट घालून सॉल्ट वॉटरान घालून दवरला आनी हांगा आनी येदेशें एक्स्ट्रा एड केला. सो ते मातशें आसनी सॉल्ट वॉटरान घालून, नाजाल्यार ते काळें जाता. तो हिंगा हांवें मसाला काडपाक कालापुरां तिखी मिरी जिरें हळद सांगो आनी आल्यान लसूण घेयला. आतां येदेशें उदक घालून ग्रायंड करून घेवपाचें. मातशें ग्रायंड केलो, तितून आनी एक हांडी घेयल्या, तितून येदेशें तेल घायलां. पियाक घालून बरें करून फोंड मारपाचें. या मातशें ट्रान्सपरंट जावं पर्यंत भाजपाचो. तितून टोमॅटो घायला. टोमॅटो बरें भाजून घेवपाचें आनी तितून आतां ब्रिंजॉल घायला. ते मातशें फोंडान भाजून घेवपाचें ब्रिंजॉल आनी मागीर तितून तो मसाला ग्रायंड केलो तो घालपाचो. आनी ते ग्रायंड केलो तितूंकूच येदेशें उदक घालून तितून उदक जाय ते प्रमाण ती एडजस्ट करपाची. हिंगा ते दिशी विनेगर घायल्या, येदें सॉल्ट आनी दिशी शुगर घायल्या. ते मातशें शिजोवन दवरपाचें. सो हिंगा आमगे ब्रिंजॉल्स रेडी जाली. ही मासा भाशेन ब्रिंजॉल तुमी ट्राय कराय आनी कमेंट्स बॉक्सान म्हाका कमेंट करून सांगाय आनी लायक शेअर आनी सबस्क्रायब कराय. थँक्यू.